आज आमचे खोर्लीम वाठारांत डोर टू डोर कॅम्पेनिंग सुरू जाल्ली आसा आनी आमचे बरोबर आमचो कॅन्डिडेट खोर्लीम जिल्हा पंचायतीचे बाब ग्लेन काब्राल आनी खास करून आमचे लिडर बाब एल्वीस गोम्स मुद्दाम हांगा आयिल्ले आसा. बाकीचे सगळे आमचे काँग्रेस पक्षाचे कार्यकर्ते आज आमी पळयता की ज्या ज्या जाग्यार आमी वयता प्रचार करपाक एक मोठो उत्साह कार्यकर्त्यां मदीं आसता आनी काँग्रेस पक्षाचे सिंबॉल जशे लोकांच्या मनान आसा, काँग्रेस पक्षाचो एक बरो उमेदवार काँग्रेस पक्षान दिल्लो आसा अशी ह्या मतदारसंघात संपूर्ण कानकोपऱ्यात चर्चा चालू आसा की एक बरो इमेज आसलेलो भुरगो जो गोंय सांबाळपाक, आमची हेरिटेज सांबाळपाक, आमचो निसर्ग सांबाळपाक आनी वेगवेगळे इश्यू खातीर आमची म्हादई इश्यू जावं बाकीचे वेगळे वेगळे इश्यू जावं त्या इश्यू खातीर सदैव लोकां बरोबर रस्त्यार जो जरी काँग्रेस पक्षाचो युवा मळाचेर काम करून येयल्लो कार्यकर्तो जरी आसलो तर प्रत्येक विशयाचेर तो लोकां बरोबर आसा अशी एक तेजी ख्याती एक तेजे अशें बरें नांव आसा. त्या खातीर एक मतदारसंघान सुद्दां अशें वातावरण आसा की काँग्रेस पक्षान एक बरो उमेदवार दिल्लो आसा आनी त्या खातीर आमकां खात्री आसा की काँग्रेस पक्षाचे समर्थ सगळ्या कार्यकर्त्यांक की ग्लेन काब्राल हो बऱ्या मतांनी प्रचंड मतांनी निवडून येवन आमचो खोर्लेचो झेडपी म्हणून ताका लोक निवडून दितले अशी आमकां खात्री आसा. म्हजी लोकां कडेन मागणी की ग्लेन काब्रालाक तुमी वोट दिवचो. हाताचेर सिंबॉल जे आसा काँग्रेस पक्षाचें. ग्लेन काब्राल जो आसा तो एक लायव्ह वायर एक्टिविस्ट आनीक केन्नाय हांव ताका आतां इतलीं वर्सां वळखता, कसलें काम आसा जाल्यार ताका खंयच्याय टायमार रातचो दिसाचो जर फोन करीत हो मनीस रोखडोच पावता. कसलेय प्रसंगाक पावपी मनीस. आनीक ग्लेन काब्राला सारको ताका म्हाका दिसता लोकांनी पार्टी सुद्दां पळयनासतना खंयचेच म्हणजे तो खंयचेच पार्टीचेर जर आसलो असल्या मनशांक सपोर्ट करपाची आज गोंयच्या लोकांक चड गरज आसा. आनीक जो आतां जशें सांगलां समील बाबान, जो निसर्गा खातीर झुजता, जो हेरिटेजा खातीर झुजता, जो लोकां खातीर झुजता असलो कॅन्डिडेट म्हणून हांव खास करून ताका आज एक बेस्ट विशीस दिवपाक आयला. आनी हांव समजता हे वाठारांतले लोक जावं ते मागीर ओल्ड गोवा येला जावं ते खोर्ली ह्या विलेजींतले ना जाल्यार आमचे दिवाडकार दोनूय पंचायतींतले आनीक कुंभारजुवा तशेंच आमचे सात एस्तेवांव हे सगळ्या लोकां कडेन हांव हात जोडून विनंती करता की ह्या कॅन्डिडेटाक तुमी निवडून हाडचो. ही काळाची गरज आसा. असले यंग भुरग्यांनी फुडाराक हे लिडरशीप सांबाळपाची गरज आसा. जाल्यारूच हें गोंय आमचें उरतलें. कित्याक आतां जें चल्लां ताचेर एक निशेध मारून निशेध म्हणून लोकांनी मुखार सरचें आनी कांय फाटीं फुडें पळयनासतना ग्लेन काब्रालाक निवडून दिवचो. हांव आयज ग्लेन काब्रालाक सपोर्ट करपाक ओपनली भायर सरलेले कडेन आहा. ग्लेन काब्राल आतां वळखना. ग्लेन काब्रालाच्या बराबरी आनी म्हज्या बराबरी ताणें खूब काम केल्ले कडेन आहा. एक्टिविजम हांव ताका एक पॉलिटिशियन म्हणून पळयना, एक एक्टिविस्ट म्हणून पळयता. जसोच आमचो कॅप्टन विर्यातून पळय आयज जिखून येयला सावथाक तसोच हिंगा हिस्ट्री करपाची आनी हिंगा हिस्ट्री करपाची म्हणून बेश्टो ना. एगेन्स्ट द युनियन मिनिस्टराचो चेडो आनी तेज्या भायर गोवा फॉरवर्डाचो एक आनी हो आमचो बेस्ट सिंपल. हिन्ना मनी पावरूय चलता, हिन्ना पॉलिटिकलूय पावर चलता, पूण आमचो पिपल्स पावर हो पळय हो कित्याक पिपल पावर म्हणटा की तेणें ग्राउंड लेवलाचेर जें पळय काम केलां एक्टिविजमाच्या मध्ये पॉलिटिकलाचें जायते हें केल्ले कडेन खंयच्याय एल्वीस बाबान सांगलेले कडेन आहा. तितलोच आमचो शामिलूय आमच्या बराबरी आसलो एक्टिविस्ट. हांवें ताका केन्नाय उलो मारता एक एक्टिविस्ट म्हणून, केन्ना ना ताका पॉलिटिशियन. तसोच हांव एकाय उलो हें करता एक एक्टिविस्ट म्हणून. कित्याक खंयच्याय टायमाचेर जावं रातचो जावं दिसाचो हिंगाच गोंयांच हें करूंक ना. तेणें आंदोलनां खूब केल्या. दिल्लीच्या रस्त्यांचेर वचोन लेगून तेणें आंदोलनां केल्या. जावं ती म्हादय जावं ते हेरिटेज जावं कितें सांगू नाका. आनी ताका उखलून भितरूय घातलेल्या कडेन आहा. एक्टिविजम पॉलिटिकलाक तितलें करनासतना पूण आयज येतलो यूथ आनी येतलो लिडर आमकां तो गोंयान सांबाळटलो आनी गोंयांचेर आमी डिस्ट्रॅक्शन जाता ते तो ग्लेनाक भेदभाव करनासतना सगळ्या आमच्या कुमारज कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं ती कोल्लीम कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी हेचेर आहा. एक आमची कारामली मायल सोडून सगळ्या लोकांनी येवन उठून ताका जिखोवन वोट मारून जिखोवन हाडपाची. तुमचो काय तो पयलीं म्हाका सगळ्या पार्टी सिनियर लिडर्सांक तेणी म्हाजी विश्वास दवरून म्हाका काँग्रेसीचो झेडपी कॅन्डिडेट म्हणून म्हाका सिलेक्ट केला म्हणून तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.
तशें हांव देव बरें करूं म्हणटा आयज आमचे कोल्लीम वाठारांत आयज आमी डोर टू डोर करता तेका मुद्दमूच इतले पयसान एलवी सर येयलेलो आसा कॅम्पेनिंगा खातीर तशेंच मारियान बाब आनी जायते सगळे म्हाजे सपोर्टर्स आहा तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्या लोकांक लागीं म्हाका विनंती करता येता ते 20 तारीख 7 ते 5 पासून तुमी सगळे घरांतले भायर सरात आनी म्हाका काँग्रेसी सिंबलाक मत करा आनी म्हाका तुमचो कोल्लीमचो झेडपी म्हणून एक निवडून हाडात कित्याक म्हाजें जायतें काम करपाचें विजन आहा कित्याक जर तूं झेडपी जालो जाल्यार म्हाका काम करूंक एक संदी मेळटली जो गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट जो कोणाक अप्रोच जावपाक एक आमकां एक टूल कसो आसतलो सो तेका लागून म्हाका सगळ्या मदीं तुमचे एक सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आमचे निसर्ग सांबाळूंक जाय ते भायर आमचे हेरिटेज सांबाळूंक जाय हे सगळें बरोबर घेवन एक सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट प्लॅन कसो तयार करून फुडें सरपाची म्हाका एक संदी दियात म्हणून तुमकां मागता की आमी पयलें आसलें आमच्या वाठारांत आतां जायते डेव्हलपमेंट्स एक म्हणून कांयच जाल्लें ना वयता थिंगा रोड आमचे रोड पिड्यार जाल्ले आहा उदकाचे इश्यूज आहा बांद मोडला कोलेप्स जाला शेतां पिड्यार जाल्लीं आहा अशे जायते इश्यूज आहा ते तुमचे इश्यूज म्हाका मांडूंक मेळटले फुडें कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन जावं गव्हर्मेंटा कडेन सो म्हाका तुमी एक संदी दितली आनी कोल्लीमचो झेडपी म्हणून इलेक्ट करून हाडटली म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक एक आशा बांगता काँग्रेस पक्षाचा विजय असो काँग्रेस पक्षाचा विजय असो ग्लेन काब्रालाचा विजय असो ग्लेन काब्राल तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं ग्लेन काब्राल तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ काँग्रेस पार्टीचा विजय असो काँग्रेस पार्टीचा विजय असो आणि